नमस्कार सगल्यांक माय मोगाचो येवकार. नातालां येतात नातालां वेतात नातालां कोशेची. हें सॉंग कोणाचें? हें आल्फ्रेड रोजाचें कांतार आजुनूय संवसाराक गाजता. नातालां म्हणजे जेजूच्या जल्माचो दीस. तो जल्मलो बेतले शारांत गोरवाच्या गोट्यांत आनी हो जल्माचो दीस पंचवीसावेर आमी व्हडा दबाज्यान आनी घणघणान मनयता. न्हूच गोंया पूण आख्ख्या संवसारांत, न्हूच क्रिस्तांव समाजांतले पूण दुसऱ्या धर्माचे लोक लेगून जेजूक नमस्कार करतात. कोंकणीन नातालांक म्हणटात नातालां, स्पॅनिश भाशेन नाविदाद, इतालियन भाशेन नाताल, फ्रेंच भाशेन नोयल, पुर्तुगेज भाशेन नाताल. नाताळची परब लागीं पावता पावता उमेद वाडटा. सगळे फामिली जावं जाणटी तशी नेणटी आपआपल्या वावराक गूल जालेले आसता. बायलो भायलो लोक कुसवार करपाचे भोंवडार आसता आनी घोव कुसवाराचें सामोण हाडपाक भायर पावटी मारता. तरणाटी नातालाचो गोटो तयार करता आनी भुरगीं क्रिसमस ट्री न्हेसयता. वाड्यांतले भुरगे एकठांय जावन सुस्क्रिसांव काडून व्हडलो जायंट सायज गोटो तयार करता आनी हें करपाक 3 म्हयने आदीं तयारी चलता. इगोर्जेचे कॅरल सिंगींग ग्रुप्स आसता, ते कॅरल सिंगींग करपाचे तयारेन आसता. चोवीसावेर रातचो सगलो गांवचो लोक न्हेसोन बरे बरे कपडे घालून सूट घालून मिसाचे भेटेक वेता आनी सोमतूच एकामेकाक वीश करता करून हॅपी क्रिसमस. थोडे फामिली लागसर गोटो केलेलो पळोवंक वेता, थोडे कॉफी पितात आनी थोडे दांसाक नाचतात आनी कॉपूय मारतात. ही नातालां सोयर जानेराची सोंपता रायाच्या फेस्ता दिसा. म्हजे कांय भुरगेपणायलो अणभव तुमचे फुड्यान दवरता. नाताल पाय हो क्रिसमस फादर भुरगेपणार गिफ्ट हाडून दिताले आनी ते सकाळीं फुडें उश्या पोंदाक मेवताले. असो पाय नातालाचो मोग काळजांत रिगलो. पूण व्हडले जातूच तांकां गोमलें. हांव सांगना कित्याक ल्हान भुरगीं कार्यावळ कोंकणी उलय लंडन फुलय आयकता, देखून हांव कांय तुमकां सांगना. थोडे भुरग्यांक गिफ्ट सांगाता एक चीट आसताली जाचेर बरयलें आसलें सुदरपाचें वखद. तें कोण बरयता तेंवूय सांगना पूण ती सुदरताली. म्हजी धूव काजार जावनूय पांय नातालाची पोती जोनांतल्यान देंवयता आनी शेजारा कसली ना कसली वस्त घालता. केन्नाय फकाणां आनी फातोर लेगून मेवतात. तरणाटे सायकलीक घोमाडे लावन आवाज करून वाड्या वाड्यांनी गोटो पडोवंक वेताले. थोडे सेरनारी काडटा, थोडे लायफ क्रीप गाडयेन करून भोंवडेक वेता. असो हो दीस व्हडा दबाज्यान मनयता. हांवें म्हज्या तरणाटे पिरायेर वर्साच्या वर्सा मिसा पयलीं जायते जेजूचे जल्माचे देखावे दाखयले. पूण आतां जालां सगळें मॉडर्न पिक्चरायज. चड खबर मागीर पळोवया. हें उतर वळखीचें लागना चड खबर तरी खबर सोडटा आनी स्पर्धे वयर कांय खबरो सांगता. जेन्ना हांव कला आनी सांस्कृतीक खात्यान काम करी तेन्ना आमी गोट्याच्या देखाव्याचेर स्पर्धा घडोवन हाडली आनी हांव जजीसांक घेवन गोंयभर पळोवंक वेतालें. कसले कसले गोटे आजुनूय दोळे सामकार दिसतात. अशें हांवें 5 ते 6 वर्सां ही स्पर्धा सांबावली. ती आजुनूय चालू आसा. आदी एकामेकाच्या घरान वचून वीश करी, आतां सगळें जालां फोनाचेर. खरी नातालां हें एक पुस्तक रुपान हांवें उजवाडा काडलेलें आसा. जांकां कोणाक खोशी आसा ताणें आपले इगोर्जेन वो गांवान दाखोवंक येता म्हजी परवानगी घेवन. तो आनी भितर रावन सिग्नल करता आर जे रॉक वाज आनी बिहुला बाय. जायते सांगचें आसा पूण भितर रावन सिग्नल करता पुरो पुरो म्हूण. तर सगळ्यांक हांव हॅपी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर म्हणून म्हजो अणभव सोंपयता. फेलीश नोविदाद, फेलीश नाताल.